या बेताळाक नमन करता, लक्ष्मीनारायणाक नमन करता, या गावसाक आमच्या नमन करता, खडप्याक नमन करता. तुमच्या सगळ्यांचे हांगासर स्वागत करता. आमच्या मदीं आयज आमचे प्रिय मतदारसंघाचे आमदार तशेंच आदले गोंय राज्याचे मंत्री गोविंद सर हांगासर आयिल्ले आसात. तशेंच आमची पंच वांगडी कांचन, तशेंच आमचे झडपी मेंबर रमेश भोसले, आमचे पंच प्रदीप, तशेंच देवस्थानचे अध्यक्ष दुलूबाब केरकार, तशेंच हेर आमचे सगळे हांगासर एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर देवेंद्र सर, असिस्टंट इंजिनियर सर, तशेंच आमचे PWDचे एई तन्मय केरकर हांगा सगळ्या तुमच्या मदीं हांव स्वागत करता. आयज हांगासर जे सगळ्या लोकांची मागणी आशिल्ली, सगळ्या देवस्थानचे जे महाजन आसा तांची मागणी आशिल्ली ती आयज गोविंद सरान हांगासर आमकां आमची पूर्ण केल्ली आसा. आनी हो जो रथाची जी आनी पालखेची जी आमची वाट आसा, रस्तो आसा तो हांगासरल्यान सुरू जावन मुखार फॉरेस्ट रोड आहा थंय सुद्दां तेंकतलो. ही कितल्या वर्साची जी मागणी आसा ती आयज खंय तरी पूर्णत्वाक वयता. आनी गोविंद सराच्या ह्या डेव्हलपमेंटाच्या पुस्तकांत तेंचें आनी एक पान जोडलें वता. हांव ह्या खिणाक हांव स्पेशल थँक्स हांव सरांचेय म्हणटा, गोविंद सराचे. तांणी हो जो आमचो प्रोजेक्ट आहा तो पास करून हाडला हांगसर. त्याच्या भायर आमचे जे PWDचे इंजिनियर्स आहा त्यांची तळमळीची जी खंय तरी परीक्षा आशिल्ली ह्या कामाक पूर्ण करपाची त्यांची तोखणाय करी सारखी आसा. आनी त्याच्या भितर खास आमचे ह्या वाड्यावयले सुपुत्रूय आनी लक्ष घालून हे काम खंय तरी पूर्णत्वाक वचचें हाची थंय देख घेतलेली आसा. हांव सगळ्यांचे हांगासर स्वागत करता. पयलीं हांव आमचे कॉन्ट्रॅक्टर न्यूटॅक हांकां विनंती करता की तांणी आमचे आमदार हांकां पुष्पगुच्छ दिवन तांचे स्वागत करचें. आमचे पंच कांचन केरकर, प्रियोची सरपंच हांगासर आयिल्ले आसा सतरकर मॅडम, तांचें स्वागत करचें. आमचे पंच वांगडी प्रदीप, आमचे देवस्थानचे अध्यक्ष दुलूबाब केरकर, त्या भितर ना तेंचे नाव जावन आसा कृष्णा जल्मी. त्यांच्यांनी आपले जमनीचो कुडको दिवन हांगासर हो रस्तो जावपाक आमकां हे केल्ले आसा. ह्या खेरीज आनी कोणी समज जर आमकां NOC दिल्ल्यो आसा तेंचे हांव सगळ्यांचे हांगासर नतमस्तक जावन तांकां तेंचे आभारी आसा हांव. त्या भायर आमच्या केरकर फॅमिली आसा तेंच्यांनी हांगासर ह्या रस्त्या खातीर आमकां खूब सपोर्ट दिवन हो रस्तो जावचो म्हणून हांगासर तेंचोय हातभार लागलेलो आसा. हांव म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. आज सातेरी देवस्थानाच्या पवित्र जत्रोत्सवाच्या निमित्तान ह्या जंय आमी उबे आसात ते फॉरेस्टा कडेन तेंकणारो हो रस्तो वट्ट 2,40,00,000 रुपये खर्च करून आज आमी ताजे बांदकामाचे शुभारंभ करतात. अशा समयार म्हजे बरोबर उपस्थित आसात आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य श्री रमेशबाब भोसले, त्याच प्रमाणे आमचे प्रियोच्यो सरपंच बाय दिशा केरकर, स्थानिक पंच सदस्य बाय कांचन केरकर, त्याच प्रमाणे ह्या पंचायतीचे सगळे पंच सदस्य आमचे वेरेवा गुरुमेचे उपसरपंच श्री बाबूबाब गावडे, देवस्थानाचे अध्यक्ष श्री दुलूबाब केरकर, त्याच प्रमाणे केरकर कुटुंबीय ज्यांनी हो रस्तो कनेक्ट करपा खातीर आपली मौलिक अशी जमीन दान केल्ली आसात. हांव सर्वप्रथम केरकर फॅमिली आणि सर्गेस्त कृष्णाबाब जल्मी हेचे हांव आभार व्यक्त करतलो. आणि दानत म्हणजे कितें आसा, लोकांचे हित कितें आसा ह्या दोन्ही कुटुंबांनी आज दाखोवन दिल्लें आसा. प्रत्येक विकास करपा खातीर खूब सोपो आसता, परंतु जदे वेळाचेर अडथळे आणि खास करून जमीन जदे वेळाचेर प्रश्न येता तेन्ना बरेचशे जाण भाटकार 1 इंच सुद्दां दिवपाक तयार नासतात. आणि त्या वेळाचेर एक रोल बजोवचो पडटा तो म्हळ्यार आमचे PWD इंजिनियर्स, खास करून आमचे एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर आसात श्री वेलिंगकर, असिस्टंट इंजिनियर आसात केरकर, तुमचे ह्या गांवचे सुपुत्र ज्यांनी ह्या रस्त्या खातीर बरीचशी मेहनत घेतिल्ली आसात. आणि सातत्यान म्हजें कार्यालय जें आसा
हे फॉलोअप करून हे काम मुखार व्हरपा खातीर आज पर्यंत आमी यशस्वी ठरिल्ले आसा. म्हाका दिसता केरीचो गांवचो जेन्ना आमी विचार करता त्या वेळाचेर केरीक आमी कांयच कमी केलें ना. आणि हांव सदांच म्हणटा ज्या दिसा पासून ह्या प्रियोळ मतदारसंघान हांवें पावल दवरलेलें आसात तेन्ना केरी पंचायत ही म्हजी काळजांची पंचायत आनी तेजे खातीर जे काही गोष्टी म्हाका करपाक जाय ते काही गोष्टी करपा खातीर भलेही आमकां कितलेशे अडथळे जर आयले, कोणाचे पांय सुद्दां जर धुवन उदक पिवपाक जाय ते पिवपा खातीर आमी तयार आशिल्ले त्या वेळाचेर म्हजें वचन आसा आनी नेमकेंच आमी आज हें करीत आयिल्लें आसा. कारण एक एप्रोच एक्सेस हो प्रत्येकाच्या घरा कडेन आसपाक जाय हें म्हजें स्वप्न आशिल्लें आनी तें स्वप्न बरेचशे कडेन आज मुखार व्हरता आसतना आमी पळयतात. आणि म्हणूनच आज जो हो रस्तो जो आसा तो कनेक्टेड जो रस्तो जो आसा तो कनेक्टेड रस्तो आमकां मुखार व्हरपा खातीर आज आमी सातत्यान प्रयत्न करीत आसा. आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज जंय जंय आमकां ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आमकां रस्ते करपाक जाय, तांकां उदक दिवपाक जाय किंवा लायट आमकां ओडपाक जाय, ह्या सगळे कडेन आमी ही लोकांची कामां केल्लीं आसा. आणि त्याच दृश्टिकोनांतल्यान आजचो हो बुनयादीचो फातोर आज आमी हांगासर बसयलेलो आसात. हांव सगळ्यांचे आभार व्यक्त करतलो ज्यांनी ज्यांनी सहकार्य केल्ले आसात आणि त्यांचे आभार करतलो ज्यो काही गोष्टी मुखार व्हरपा खातीर सगळ्योच काही गोष्टी सगळे सांगून करून जायना. आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान सगळे जेन्ना समरस आसतले विकासाचे ध्यास घेवन तो विश्वास जो आमच्या PWDचेर म्हणजे सरकाराचेर आमदाराचेर तुम्ही इतले गेली वर्सां दवरलेले आसात असोच तरेचो विश्वास तुम्ही मुखारूय दवरचो अशें तुमचे कडेन मागणें करता. आमच्या जिल्हा पंचायतच्या फंडान सुद्दां बरीचशी आमी काही गोष्टी कामां केल्ली आसात. देवस्थानाची दोन्ही कामां आज आमी पूर्णत्वा कडेन व्हरपा खातीर आज कामूय सुरू केल्लें. आमकां दुलूबाब केरकार काल सांगतालो थोडेशे रेंगाळलेलें काम, काही गोष्टी ताजे कॉन्ट्रॅक्टराक थोडेशे अडथळे आयले ते मुखार व्हरपा खातीर आमी प्रयत्न केल्लो आसात. आमची जबाबदारी आसा की प्रत्येक काम जें आसा तें काम पूर्ण करपाचें आनी लोकांक फॅसिलिटी करून दिवपाची. आणि म्हणूनच आमी केन्नाच हो म्हजो विरोधक तो म्हजो समर्थक अशें म्हणून आमी केन्नाच पळयलें ना. आमी पळयलें तें गांवचें हित आनी ही आमची जबाबदारी आसा. निवडणूक जे वेळाचेर येतले त्या वेळाचेर निवडणुकीच्या आपापलें मत लोकशायेन प्रत्येकाक अधिकार आसा आपलें मत व्यक्त करपा खातीर. पूण हांव इतलेंच म्हणटलो जे मनीस काम करतात निस्वार्थपणान काम करतात आणि खास करून आमचे कांचनबाई आणि खास करून आदलो पंचायत हांव उल्लेख करतलो आमच्या प्रसन्नाबाब नायक ताणेन ह्या रस्त्या खातीर सुद्दां कंटिन्युअसली फॉलोअप केल्लो आसा. हेजो अर्थ अशें न्ही की जो पर्यंत आमी फॉलोअप करना एक आमदार किंवा मंत्र्याक सुद्दां दुसऱ्या डिपार्टमेंटाची कामां फॉलोअप करचे पडटात हे आमी प्रत्येक ग्रामस्थान लक्षांत दवरपाची गरज आसा. मंत्री जालो म्हणून सगळेच काही गोष्टी आमकां आलायते मेळटले अशातली गोष्ट ना. जशें आमचे कडेन जेन्ना रिक्वेस्ट येता त्या वेळाचेर आमी दुसऱ्या कडेन रिक्वेस्ट करून कारण पेन घेवन चित्रिणारे खूब जाण आसात पूण ती चित्र मागीर बदलून आमकां बरेचशे काही गोष्टी सगळे मार्ग आमकां निवळ करपाक जाय ही आमचो एक प्रोसेस जावन आसा. आणि म्हणूनच ह्या प्रोसेसांतल्यान आमी गेल्ले आसात आणि ह्या दृश्टिकोनांतल्यान केरी बरीचशी कामां आज आमी कोट्यांची कामां ह्या केरी गांवांत कामां केल्ली आसात. हेजे सगळे श्रेय जर कोणाक जर वता जाल्यार केरीच्या सगळ्या ग्रामस्थांक म्हज्या प्रियोळ मतदारसंघातल्या सगळ्या मतदारांक वता. कारण ताणेन आज विकास म्हणल्यार कितें त्या विकासाच्या नांवान हांव फक्त गोविंद गावडे हें फक्त एक नांव जावन आसा एक निमित्त जावन आसा. म्हणून काम जर खऱ्या अर्थान जर कोणी केलें तें तुमी सगळ्यांनी केल्लें आसात. म्हणून तुमकां हांव सगळ्यांचे आभार व्यक्त करतलो आनी हो रस्तो जो आसा तो जात तितले बेगीन पूर्ण करचो अशें कॉन्ट्रॅक्टराक हांव विनंती करतलो. क्वॉलिटी ऑफ रोड करून घेवपाची जबाबदारी सगळ्या ग्रामस्थांची आसा. आणि म्हणूनच आज इतली मोठी व्हडली कामां आमी करपा खातीर आज यशस्वी ठरिल्ले आसात. कोणाचे काही गोष्टी कितें जर उरलें जाल्यार तें पूर्ण करपाची जबाबदारी हांव परत परत तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सांगता. आमी केन्ना राजकारण केलें ना आमी केलें तें निव्वळ समाजकारण. त्या समाजाची गरज कितें आसा त्या समाजाची मागणी कितें आसा तो आमी सप्लाय केल्लो आसा. आणि म्हणूनच अशा अनुषंगान हांव परत एकदा तुमच्या सगळ्यांचो आशिर्वाद बरे दिसा आज हें फाउंडेशन मुहूर्त आज आमी घडिल्लो आसा. देव तुमकां सगळ्यांक बरे तरेची भलायकी आयुश्य आरोग्य प्राप्त करून दिवचें अशें श्रीचरणी हांव प्रार्थना करतां. आणि
तुमी सगळीं आयलीं थांबली आणि वेळार जो आमी 11:30 जो टायम दिल्लो आसा तो टायम खूब म्हत्वाचो आसा. त्या टायमार आमी सगळे पावन हो फावंडेशन शुभारंभ आमी केल्लो आसा. तुमकां सगळ्यांचे शुभ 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 जावचें अशें सातेरी माते कडेन मागता आनी म्हजे दोन शब्द